ईस्ट बाब विकास भगत आणि जमिल्ले म्हणजे भावांनो आणि भयणांनो, म्हादय म्हणटा ती गोंयची लायफ लायन म्हणल्यार जीवनदायिनी म्हणटात. आनी ही म्हादय डायवर्ट करून कर्नाटका आमचे उदक चोरून सोदता. हे आतां जेन्ना नाटक सुरवात जाल्लें 125 प्रयोगा नंतर ते म्हादय ऑलरेडी चोरली, म्हणल्यार ती डायवर्ट पूर्णपणान जाल्ली आहा. आनी आमचो सरकार न्हिदला. सुशेगाद प्रमोद सावंत विमानांनी भोंवता, प्रायवेट एअरक्राफ्टान भोंवता आनी जो पोटलो घेतला तो हांगाच्यान थंय व्हरून पावयता. ही आज परिस्थिती आहा. जाणटो गांव तो आतां कंप्लीट मरणाच्या अवस्थेचेर पावला. गांव आनी आमचे गोंयकारपण आनी आमचे गांवपण हे सगळें काबार करून जे कोण फायदो जाता, जांकां फायदो जाता ते आतां विमानांनी भोंवतात, प्रायवेट एअरक्राफ्टान. हीच बीजेपीन एक टायमार मनोहर पर्रीकार दिसतालो मोटरसायकलीचेर भोंवपी, जो एक तांचोच एक दुसरो आमदार कोण हांगाचो काय तूं ताका घेवन स्कुटरीचेर वतालो, तो एक आमी साश्टीन फोटो पळयला. आज आमकां दिश्टी पडटा की मुखेलमंत्री प्रायवेट चार्टर्ड एअरक्राफ्टान आमदारांक घेवन भोंवता. सो ही परिस्थिती खूब बदलना, तातूंत बीजेपी अशी बदललेली आहा. तातूंत आमचे गोंयकार सुशेगाद आसा. आमी पळयतात कितें तरी जातलें अशें आमकां दिसता. कितें तरी जातलें हें अशें जावंक जायना. 125 प्रयोग केले म्हूण हांव हांव ताका तोखेतांच, ताका हांव परबी दितां. पूण ताजे परस फुडें की हे 125 प्रयोग जाल्ले लोकांनी तांणी पळयलां, तांणी हें आमचें गांवपण, हें आमची हेरिटेज, हें गोंयकारपण राखपा खातीर असलो भ्रश्ट सरकार जो गोंयांत आसा, हो सरकार केन्ना तरी घरा वचचो म्हणून देवा कडेन मागूंक जाय, आमच्या गोंयच्या साहेबा कडेन मागूंक जाय, दाम बाबा कडेन मागूंक जाय. हे सगळे मस्जिदीन वतना देवा कडेन अल्ला कडेन मागूंक जाय. नाजाल्यार आमकां फुडें गोंय म्हणटा तें उरचें ना, फुडली पिळगी गोंयांत रावची ना. ही आज परिस्थिती आहा. ह्या परिस्थितीक आमी फेस जावपा खातीर आमकां एकवट जाय. आनी एकवट इतल्या खातीर गरजेचो कित्याक राजदीपा असले मनीस ज्यांनी एक स्टँड घेतलो. म्हणजे जेन्ना म्हादयचो मुवमेंट सुरवात जालो तेन्ना तांणी एक कितें तें नवी युगाची काणी, नवी युगाची म्हणटा तें एक अशेंच नाटक आशिल्लें. नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी लोकांक समजावपा खातीर तांणी नाटक केल्लें. जंय तो इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटान ताका हें केल्लो, कितें कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो. ताणें म्हादय साल्वार करची म्हणली म्हणून आनी रोखडोच प्रमोद सावंतान तेजें कॅन्सल केलें. आनी ताणें थोडे कोण हितचिंतक गोंयकार प्रेमी जे आहात तांणी हें गव्हर्मेंटाचें काम जें तो करतालो तें फुडें दवरपाक ताका आदार केलो. आतां तातूंत अशें जालें की राजदीप म्हणटा तो एक क्रांतिकारी जो नाटकान एक मॅसेज गोंयकारांक पावोवंक सोदता. आनी ही मॅसेज कितें की तुमी सगळे एक जायात, तुमी तुमची हेरिटेज राखात, तुमी तुमचें गोंयकारपण राखात. आनी हें जर राखलें ना जाल्यार आमकां फुडार ना आनी आमचो फुडार बरो ना. आतां क्रिसमस येवपाचो आहा, मागीर ताचें नवें वर्साचें तुमकां सगळ्यांक हांव परबी दिता नव्या वर्साची. आनी मागता की तुमी सगळ्यांनी ही मॅसेज पावोवची की एक सावंतवाडी सरकार जो गोंयांत चलयता ताणें गोंय काबार केल्लें आहा. म्हणजे सायडीन आशिल्ल्या मनशांनी आतां म्हाका सांगतालो की हांगा सेंट्रल लायब्ररीन थंय कोंकणी काबार केल्या. 70-30 रेशो जाला. 70% मराठी, 30% कोंकणी. आनी आमी म्हणटात की कोंकणी आमची आवय भास आनी कोंकणी ही ऑफिशियल लँग्वेज म्हणून. सो अशी आमी गोंयांत कोंकणी काबार, गोंयांत गोंयकारपण काबार हें करपाक आमचो सावंतवाडी सरकार चलता. हो सावंतवाडी सरकार बेगिनल्या बेगीन वचचो हें आमी देवा कडेन मागचें. आनी तुमी हें फुडलें नाटक एन्जॉय करचें. देव बरें करूं. आमी फुलांनी येवकार दिवना. हांव सोनाली कडेन मागता की ताणें निमणे कडेन फुलांनी येवकारचो विजय बाबाक. तशेंच आमच्या मोगाच्या प्रतीक आनी आमची याद म्हणून सुचिता नार्वेकारा कडेन मागता की एक ल्हानशी यादस्तीक विजय बाबाक भेटोवची. आनी जॅक बाब आनी ताच्या फॅमिलीन आमकां फेलिसिटेट करपाक सोदता. हांव विनंती करता की सुचिता नार्वेकार जाणें नाटक बरयलां ताका एक बुके दिवचो. तशेंच सगळ्यात ल्हान भुमी नायक नार्वेकार
ताकाय ते बुके दिवपाक सोदता. थँक्यू. आणि हो म्हाका तुमचे वतीन हांव स्विकारता. देव बरें करूं. फिलीप बाब आमचे कडेन आमच्या थिएटरान आतां कितलेशेच शो पळयले ताणें. लंडनाक आमी पावचे म्हणून खूब प्रयत्न करपी. ताकाय आमी दिनवासता देव बरें करूं म्हणटा. मिलिंद बांदार तियात्रिस्ट आमकां येता ते जानेवारी म्हयन्यात मुंबयचो टूर करता. आमी केन्ना चिंतून नाशिल्लें तुमचो इतलो मोग मेळत म्हणून. आमी मिलिंद बांदार बाबाचे आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आणि हो कार्यक्रम हांगाचो सोंपलो असो जाहीर करता. रोखडेच नाटकाचो दुसरो आनी निमाणो अंक आमी रोखडेच सुरवात करता. देव बरें करूं. इल्लोसो केक कापता. ना पुलिस तू आहे कुठं बॉम्बे येईल बॉम्बे पुढे